नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। आयज जो विषय आम्ही तुमचे कडेन घेवन आयला तो विषय तसो खूब गंभीर आसा। गोंयच्या भवितव्या कडेन ताचो संबंध आसा। गोंयच्या भवितव्याक धोको त्या विशयाक लागून निर्माण जाला। तो कितें आज जाला अशें ना, तो धोको कांय वर्सां पयलीं जाल्लो आनी तो आतां वाडपाक लागला, ही खरी चिंता। गोंयच्या शाळा आनी कॉलेजांनी ड्रग्स म्हणजे जाका आमी अंमली पदार्थ म्हणटा ताचो वावर आनी वापर हो मोठ्या प्रमाणांत सुरू जाला अशी चित्र आतां दिसपाक लागला। पयरच हालींच वास्कोच्या बिट्स पिलांनी ह्या इन्स्टिट्यूशनांत एका भुरग्यान आत्महत्या केली। ताका आत्महत्या अशें आमी आतां पर्यंत म्हणटा, पुलिसांनी ती आत्महत्या अशेंच धरला। त्या आत्महत्येचें कारण कितें म्हणजे ताचें जे डेथ जाला तो कित्या खातीर जाला हाची चर्चा सुरू आशिल्ली। कांय जाणांनी म्हणिल्लें की कितें तरी घातपात जाला। कांय जाणांचें म्हणणें की तो कसो जाला, ताचे डेथ कसो जाला ताची चवकशी करा। हें गंभीर आसा, कारण त्या पयलीं 4 अश्योच आत्महत्येच्यो केसी फाटल्या 10 म्हयन्यांत रजिस्टर जाल्ल्यो आनी ह्या इन्स्टिट्यूशनांत भुरगे आत्महत्या कित्याक करता हाचे वयल्यान पुराय गोंयभर एक चर्चा सुरू आशिल्ली। हें हॉस्टेल आशिल्ली ही कॉलेज, हॉस्टेल आशिल्लें हें इन्स्टिट्यूशन, भुरगे थंय रावता, निवासी तांचे रावपाची वेवस्था आसा आनी हे भुरगे आत्महत्या करता। पयलीं सुरवातीक अशें दिसतालें की स्ट्रेस जाता किंवा तांचे कितें पर्सनल कांय इश्यूज आसा ताका लागून हे भुरगे आत्महत्या करता काय कितें असो एक हें आशिल्लो। पूण पयर जेन्ना हो ऋषी नायर नांवाचो एक हार्डली 19-20 वर्सांचो भुरगो ताचो मृत्यू जालो तेन्ना मात एक चिंता खूबच वाडली आनी संशय व्यक्त जावपाक लागलो ताचें मरण कशें जालें, कोणें ताका मारलो काय कितें, काय आनी कित्या खातीर कितें जालें। आनी एक संशय जो आशिल्लो तो कांय जाणांक ह्या इन्स्टिट्यूशनाच्या कॅम्पसांत ड्रगाचो वावर किंवा वापर जाता काय कितें असो दुबाव आशिल्लो। ताचे जे विसेरा आसा तो हाच्या खातीर धाडलो फुडें टेस्ट करपाक आनी त्या सगळ्या टेस्टींतल्यान एक गजाल एक स्पश्ट जाली की त्या हातूंत ताच्या पोटांत हो ड्रग्साचो अंश सापडलो। म्हणजे ड्रग्स ताणें केन्ना तरी घेतल्या हाजो पुरावो त्या टेस्टींतल्यान मेळ्ळो। आतां हे केन्ना घेतल्या हाजे वयल्यानी एक हे अंदाज आसा। कांय जाणांचें म्हणणें तो पयलीं एखादें घेतलो आसतलो, तो आतां सापडला आसतलो, पण ड्रग घेतला ही वस्तुस्थिती आतां सिद्ध जाल्या। ड्रग्स सापडला, मरणाचें ताचें जें रिजन आसा म्हणजे जें कारण आसा जाका लागून ताका मृत्यू आयला तें अशें आसा की ताणी जी उलटी केली ती उलटी ताच्या गळ्यांत शिरकली आनी श्वास कोंडलो आनी ताका मरण आयलें। पुलीस ह्या घटनेची चवकशी करता। पुलिसांनी सुरवातीक आत्महत्या असोच ताचो सगळो हें घेतिल्लो, पूण जेन्ना दबाव वाडपाक लागलो तेन्ना पुलिसूय गंभीर जाले आनी ही जी टेस्ट आसा ती टेस्ट करून आतां हें जे कांय हें आसा तातूंतल्यान निरीक्षणां ती आतां फुडें आयल्या। फाटल्या सादारण 10 म्हयन्यांत हे 5 जे भुरगे हें जाल्या तातूंत एक थोडीं नांवां आसा। तातूंत ओम प्रियांश सिंग म्हणून आसा 20 वर्सां, अथर्व म्हणून आसा तोय ल्हान आसा, हो सादारण 20 वर्सांचो भुरगो। हे 19, 20, 21 अशेच वयाचे भुरगे आसा। अथर्व आसा, कृष्णा म्हणून भुरगो आसा आनी प्रत्येक वेळा हो स्ट्रेस चड जाता काय कितें असो एक दुबाव आसतालो। आतां दुसऱ्या पद्दतीन ह्या तपासाची दिशा घुंवल्या आनी आतां एक नवो जो आतां आमचे जे विरोधी पक्ष नेते आसा युरी आलेमांव तांचें म्हणणें 5 जाण न्ही तर 6 जाणांनी थंय आत्महत्या केल्या। 6 जाणां थंय 6 विद्यार्थ्यांक थंय मरण आयलां फाटले एक सादारण वर्सभरान। तातूंत एक नांव तांणी जें सांगलां तें आकाश गुप्ता, ताचें नांव आकाश
आशिष कुमार गुप्ता अशें ताचें नांव आसा आनी ती पुलिसांनी लिपयल्या किंवा गव्हर्मेंट ती म्हायती लिपयता असो आरोप ताणें सगळो केला. जें खरें कितें खोटें हें आज ना फाल्यां फुडें येतलेंच. पण ड्रग्साचो जो वापर किंवा वावर जो वाडला तो दिसपाक लागला. आलींच्या तेंपार म्हणजे सादारण एक मार्च, एप्रील, ताच्या पयलीं फेब्रुवारी, जानेवारी ह्या 3-4 म्हयन्यांत ज्यो केसीस सापडल्या त्यो अशें सांगता की फाटल्या वर्सा म्हणजे 2000 जी 4 वर्सां 2021 ते 2024 ह्या सादारण वर्सांनी 21 कोटीचो ड्रग धरलेलो. पण आतां सादारण ह्या वर्सभरात तो खूब पटींनी वाडला. जानेवारी ते एप्रील ह्या एक सादारण 4 म्हयन्यांतच 68 कोटींचो ड्रग धरला. हाचे वयल्यान सादारण तो कितले मोठ्या प्रमाणांत वाडला गोंयांत, ताचो वापर वाडला किंवा ताचो वेव्हार वाडला हें तातूंतल्यान सिद्ध जाता. सगळेच चिंतेत आसा. जी इन्स्टिट्यूशनां आसा म्हणजे कॉलेजी आसा किंवा वेगवेगळे शिकोवपी म्हणजे ते आसा, तांणी सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे सगळे जाण आपापले परीन सगळे नजर दवरून आसा. पण खंयच्यान येता, कॉलेजाच्या कॅम्पसांनी हो ड्रग येता खंयच्यान? एक 2-3 तरांचे तांणी नांवां घेतल्या, एक्टसी आनी बाकीचे. तो येता कोणा कडल्यान आनी कोण तो कॅम्पसान हाडटा हाची आतां एक नव्यान एक चवकशी सुरू जाल्या. प्रत्येक म्हाका दिसता ज्या कॉलेजाच्या बाबतींत दुबाव आसा थंय पुलिसांनी आतां बारीक नदर दवरपाक सुरवात केल्या. कांय कॉलेजाच्या भायर पुलीस केन्ना केन्ना रावता, कांय पुलीस हे सादे कपड्यांनी रावता आनी कोण हांचो शोध घेता. हालींच्या तेंपार म्हणजे फाटल्या एक जेन्ना वर्स सुरू जालें तेन्ना दक्षिण गोंयाच्या कांय खेडेगांवांनी कांय युवकांक अशेंच धरिल्ले, तांचे कडेन ड्रग्स सांपडिल्ले. आनी हे अशें सांगता की हें आतांच न्हय, हें खूब वर्सां सावन हें हळू पेनेट्रेट जायत गेलां, म्हणजे भितर रिगपाक लागलां आनी आतां ताचें प्रमाण वाडटा. खरें म्हणल्यार हें मुळार सावन हें उखडून काडपाक जाय आनी तें बंद करपाक जाय. कांय कडेन अशें ही जे ड्रग्साची बारीक हें आसा, रोपां आसा, ती सुद्दां कांय जाणांनी काडल्या म्हणून हालींच एक कांदोळी अशें प्रकरण एक फाटल्या कांय म्हयन्या पयलीं जाल्लें आनी ताका अरेस्टूय केल्लो. बाकीच्या कडेन सुद्दां बॉर्डर एरियांत सुद्दां अशे तरेची शेतां आसा अशी एक चर्चा आयकपाक खुबदां मेळटा. पुलीस त्या बाबतींत कितें करता तांणी एक स्पश्टीकरण दिवचें पडटलें. बाबा ताचेर नियंत्रण कशें हाडटले. इश्कोलांनी आनी कॉलेजांनी भाशणां दिवन ड्रगाचो वावर किंवा वापर हो हें जावचो ना. हो जो वेव्हार आसा तो जर थांबतलो जायत जाल्यार कडक कारवाय करची पडटली. मुख्य म्हणजे हे जे हाडपी आसा, जे पेडलर हो शेवटचो हें जो काडून आपल्या गिरायकाक दिता, त्या पयलीं एक यंत्रणा जी हो ड्रग गोंयांत काय ड्रग जायना, भायल्या राज्यांतल्यान तो येता, ते हाडपा खातीर जे कार्टेल किंवा जी चेन आसा ती कोणाची, ती खंय आसा, ती कोण ऑपरेट करता हाची चवकशी खूब जावची पडटली आनी त्या दिशेन कारवाय खूब कडक जावची पडटली. ही कारवाय पळोवन जे बाकीचे कोण आसा ते तांकां भंय जातलो किंवा भंय दिसतलो अशे तरेन पुलिसांची एक्शन आसची पडटली. गोंयांत ड्रग आनी गोवा हें तशें नवी गजाल न्ही. जेन्ना 60च्या दशकांत, 70च्या दशकांत, 80च्या दशकांत हिप्पी आशिल्ले तेन्ना ड्रग ते घेताले, खंय तरी गांजा पिताले, खंय तरी ओडटाले बसून खंय आयसोलेटेड जाग्यांचेर. अशें एक लोकांनी खुबदां अशें पळयलां. पूण ते चरस, अफू, गांजा इतले मेरेनूच आसताले. आतां हे जे सिंथेटीक ड्रग आयल्या ते अतिशय धोकादायक, ताची किंमतूय चड आसता. तातूंत कोकेन सारके ड्रग आसा जे खूब म्हारग आसता. सो ताचो सुद्दां
वापर गोंयांत जाता आनी तें धरलां ह्या पयलीं, ताका लागून गोंयांत सगळे तरेचे ड्रग्स हे वापरांत येवपाक लागल्या, वेव्हारांत येवपाक लागल्या, हें स्पश्ट जालां. पुलीस ताजेर कितें करता हें सरकारांनी आतां खंय तरी फुडें येवन सांगचें पडटलें. पुलिसांक खरेंच पुलीस करता काय फक्त आयवॉश हें करपा खातीर ते फक्त दाखयता. आरोप कोणाचेर ना. पुलीस ह्या सगळ्या हातूंत आसा अशेंय आमी म्हणचें ना. पण पुलिसांक खुबश्यो गोश्टी खबर आसता. तांणी जर मना पासून ठरयलें कितें एक्शन घेवपाची जाल्यार ते घेवपाक शकता. जर तांणी एक गुन्हेगारीचो बिमोड करपाचो ठरयला जाल्यार तेंय तांकां शक्य आसा. फाल्यां ड्रग्स सुद्दां ह्या राज्यांतल्यान हद्दपार करपाचें जर ताणें ठरयलें जाल्यार तें तांकां शक्य आसा. पूण तें ठरोवचें पडटलें. ताका लागून पुलीस आनी जी एकूण यंत्रणा आसा ती पारदर्शी आनी प्रामाणीक आसची पडटली. ती आसा अशें आमी मानता. आनी हे जे सद्या जे संकट आयलां, निर्माण जालां, हकनाक गेले भुरगे कशा कारणान वचूं, पण जर ते अशे ड्रग्स सारके हातूंत सांपडून समजा जर तांचो जीव गेला आसत न्ही जाल्यार तें खूब दुर्दैवी आनी गंभीर आसा. खंय तरी सरकारान आतां कडक भुमिका, कठोर पावलां उबारपाची गरज आसा. आमी हांगा थांबता. खंय तरी हें सगळें थांबचें अशें आमची मना पासून आमची इच्छा आसा. तुमकां हो एपिसोड जर आवडलो जाल्यार तुमी तो लायक करा, शेअर करा आनी तुमचे कमेंट हे कमेंट बॉक्सान घाला. तुका एपिसोड कसो आवडलो आमी वाट पळयता. धन्यवाद. देव बरें करूं.